भाटले पणजेच्या एनारिटा अपार्टमेंटात आशिल्ल्या फर्निचराच्या गुदावाक शेनवारा उजो लागलो. उजो लागिल्ल्याची म्हायती रोखडीच उजो पालोवपी दळाक दिल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार येवन उजो नियंत्रणात हाडलो. फर्निचर तयार करपाक लागपी सगळें सामान उजो पालोवपी दळान वाटयलें. सुदैवान जिवीत हानी जावना. देवा कडेन पेटयल्ल्या दिव्याक लागून हो उजो लागिल्ल्याची म्हायती उजो पालोवपी दळान दिल्या. एक्झॅक्ट आमकां न्हू 12:24 हावसार कंट्रोल रुमान कॉल आयलो की रिटा एना रिटा अपार्टमेंट हांगा भाटल्यान थंयसर एक फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून. इमिजिएटली म्हाजी पणजेची फर्स्ट टर्नआउट व्हेकल हांगा पावली आनी तेज्या वांगडा म्हाजो जो ड्युटी क्रू आसलो, तेंच्यांनी पळयलें की हांगासर जो एक गुदांव आसा, शॉप ते ग्रावंड फ्लोराचेर, तेका धुंवर येता आनी उजो इंटेन्सिटी चड हाय वचपाक शकता म्हणून तेंच्यांनी इमिजिएटली सेकंड टर्नआउट हेड क्वॉर्टर्साची आपयली. मिनवायल हांवूय तेंच्या फाटोफाट पावलो आनी इमिजिएटली माझे duty crew, both headquarters आणि फायर स्टेशन, फायर पर्सन, तेंच्यांनी उजो कंट्रोलान हाडलो आनी कंप्लिटली एक्सटिंग्विश केलो. तो लुकसाण तेजो ओनर येयल्लो आसा. तेका सांगला म्हाका कितें तेजी लिस्ट आसा, लिस्ट आसा, कितें कितें तेजे लॉस जाला ते म्हाका डिटेल्स सबमीट कर म्हणून. सद्या तो म्हणटा की हे सगळे डेकोरेटीव आयटम्स, म्हटल्यार फर्निचराक कितें कितें लागता ते हांगासर स्टोर केल्ले, जशें की फेविकॉल आसा, मागीर ते सेटींग रिबन्स आसा. सो म्हाका दिसता मोस्टली आमी तेजे सेव केला. उजो आमी स्प्रेड जावपाक दिवना. आतां तेजे ते सामान सगळे भायर काडप चालू आहा आनी now fire is already stop. Burn म्हटल्यार गुदांव तेजो बर्न. 12:24 आक कॉल आयले आमकां. इमिजिएटली मागीर विदीन 5-6 मिनिट्सान तुमी पावले आनी ताजे फाटोफाट आमचे हेडक्वॉर्टर्स व्हेकल फॉर रिइन्फोर्समेंटाक रावले. कित्याक उजो जर, कित्याक हो एक अपार्टमेंट जाता, तो उजो समज आमी टायमली एक्सटिंग्विश करूंक जाल्यार तो इन्क्रीज जावपाक शकता. तेज्या प्रिकॉशना खातीर आमी आमची दुसरी टर्नआउट केली.